धरती आबा जनभागीदारी उत्कर्ष अभियान ह्या अभियानाच्या अंतर्गत जवळपास आमकां 25 गांवांनी जे सोदून काडल्या त्यो जवळपास 18 डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी सगळ्या पर्यंत पावोवपाक जाय. जुएल ओराम हेंच्यांनी सांगता आसतना सारकें सांगलें की हाज्या पयलींच्या सरकारांक तांकां म्हणजे एक तर ट्रायबल कम्युनिटी आसा हें खबरूच नासलें आनी ट्रायबल कम्युनिटीच्यो ह्यो समस्या आसा हेंय खबर नाशिल्लें. आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टीचो खरो DNA जर कितें म्हणशी DNA जाल्यार तो ट्रायबल DNA आसा, जेणे करून ट्रायबलाच्या पर्यंत पावपाचें काम हें फक्त भारतीय जनता पार्टीन केलां. म्हणून हांव मुद्दामून सांगता, म्हज्या ट्रायबल भावा बरोबर म्हज्या रक्ताचें नातें आसचें ना आनी रक्ताचें नातें आसलेले आयले आनी गेले, बट म्हाजें सामाजीक नातें तांच्या बरोबर आसा, मनांतल्यान तांच्या बरोबर आसा, हें म्हत्वाचें आसा. म्हणून सगळ्यो स्किमी ज्यो आसा 100% हांव इम्प्लिमेंट करता, अभिमानान सांगता. आनी कोणी सांगचें फाटल्या 3 वर्सांक ट्रायबल मिनिस्ट्री खातीर कितें कितें केलां तें सांगता आसतना म्हाका मोठो अभिमान जाता. सगळ्यांत पयल्यात पयलीं ट्रायबल कमिशन एस्टाब्लीश करपाचें काम आनी ताका काम तें फुडें व्हरपाचें काम जर केन्ना जालें आसत जाल्यार तें म्हाज्या मंत्रीमंडळाच्या कार्यकाळांत जालें. 2019 आमचे रमेश तवडकर बाब हे ट्रायबल कमिशनर आशिल्ले, ताज्या उपरांत दुसरो ट्रायबल कमिशनर आमी अपॉयंट केलो. आमकां ट्रायबल कॉर्पोरेशन जाय आशिल्लें. बाब सुभाष फळदेसाय निवडून येयला फुडें ताणें सांगलें की माजी आमदार वासू मेघ गांवकार हे रायट चॉयस आसा आमच्या ट्रायबल कॉर्पोरेशना कडेन. तांच्यांनी फाटीक लागून म्हणजे आपल्याक कोण करिना हें आपल्या मतदारसंघातलो आपलो सहकारी ट्रायबल कॉर्पोरेशनाचो अध्यक्ष वासू मेघ गांवकाराक केलो, जो एक्च्युअल ट्रायबलांतल्यान मदीं येलो. आमी पळयता की सातत्यान तांच्यांनी सगळ्यो स्किमी फुडें व्हरपा खातीर रात आनी दीस काम केलें. पयले फावटी ट्रायबल रिसर्च सेंटर कोणी विचार करूंक नाशिल्लो. ट्रायबल रिसर्च सेंटर कित्याक, तर ट्रायबलाच्यो समस्या कितें आसा, ट्रायबलाच्या मदीं वचून तांच्या मदीं रिसर्च करपाची गरज आसा. 2 गजाली खातीर, एक मुळांत तांच्यो हेल्थ रिलेटेड समस्या आनी दुसरें तांचें कल्चर कितें आसा हें समजपाक जाय, ताजेर रिसर्च करपाक जाय. आनी ते पयले ट्रायबल रिसर्च सेंटर जर आमी खंय सुरू केलें आसत जाल्यार ते सांग्यार सुरू केलें, हें सांग्याकारा खातीर व्हड गजाल आसा. चवथी गजाल, ट्रायबल म्युझियम. आमचे कितलेशे ट्रायबल फ्रिडम फायटर्स जावन गेले, गेली 60 वर्सां आमी तांच्या पर्यंत पावूंक नाशिल्ले. तांकां सोदून काडून तांच्या खातीर वेगळो म्युझियम एस्टाब्लीश करपाचें काम फर्मागुडी हांगासर सुरू आसा, वेगळी जागा दिल्या आनी तेंय काम थोड्या दिसाच्या भितर आमी पुराय करता. हाज्या फुडें एक स्टेप फुडें वचून ट्रायबल भागांतली कुणबी सारी जी विशेश करून ट्रायबलांक वेर करताले, ट्रायबला खातीर प्रियाज लुप्त जाल्ली, कोण केन्ना उलयनाशिल्लो. ट्रायबल शॉल आसतली, ट्रायबल सारी आसतली आनी आज स्वता बाब सुभाष फळदेसायान घातलेलें ट्रायबल जॅकेट आसतलें. हें जर लोकां समोर हाडपाचें काम जर पयले फावटी केन्ना केलें आसत जाल्यार तें म्हाज्या मंत्रीपदाच्या कार्यकाळांत सुरू जालें, हाजोय म्हाका तितकोच अभिमान आसा.